आसगांव बाउन्सर घालून घर मोडपाचे प्रकरण सेटल, आवाज काडपी आमदार विरोधक शॉकात, मुख्यमंत्री म्हणटा चवकशी चालूच, सेटल करूंक दिवचे ना, हणजूणचो पीआय 2 पीएसआय सस्पेंड। मेरशे स्क्रॅप यार्डात गॅस लीक 20 जाणांचेर परिणाम, 6 जीएमसी सरपंच म्हणटा डिमॉलिशन जातले, मेरशे मान्यताय नाशिल्ले 12 स्क्रॅप यार्ड, आमदार लोकां बरोबर। धर्मीक थळां शाळांकडच्या 100 मिटरात लिकर शॉपाक लायसन दिवपाचो नेम 1980 सावन आपणे फी दोबरात करून आडखळ केल्या, काँग्रेस फटींग, मुख्यमंत्र्याचे रजाव। देशात आणीबाणी लागू करप होच संविधानाचेर मोठो हल्लो आशिल्लो, पेपर लीक प्रकरणात कोणाक सोडचे ना, राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूचे नवे संसदेत पयले अभिभाषण। एमएसएमईच्या उदरगतीक गोंयाक केंद्रान दिले 61 कोटी, 200 कोटींचे एमएसएमई केंद्र उबारूंक बावटो, संवसारीक एमएसएमई उद्देग दिसा 3 उपक्रम सॉफ्ट लॉन्च। वादग्रस्त अमेरिकी भारतीय सॅम पित्रोदाची काँग्रेसीचो ओव्हरसीज मुखेली म्हूण परत नेमणूक, हालींच काडिल्लो विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधीचो पित्रोद सल्लागार, बीजेपीची टिका। गोंयांत पावसाचो ऑरेंज अलर्ट, व्हाळशी वाठादेव दिवचल बायपासार पालसण कोसळ्ळे, दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटला मुखार तळे, बांदोड्या आमो रस्त्यार। बार्देशात काडक्या लायटीचो खांबो बदलपाचें काम करतना झारखंडाचो 32 वर्सांचो कामगार वेल्यान पडून सोंपलो, प्रायव्हेट कॉन्ट्रॅक्टर घालता खांबे। आयपीएस ऑफिसराक साल्वार करूंक फामिलीचेर दबाव, एफआयआर रजिस्टर जातकूच फक्त कोर्ट मॅटर कंपाउंड करूंक शकना, आमदार कार्लोस म्हणटा केस पॅचअप जावंक दिवची न्ही। फोंड्या वारखंड कुडतरकर आर्केड बिल्डिंगेत रातया चोरी, 12 ऑफिसां फोडली, कोणाचें कितें चोरलां ताची म्हायती ना, पंचनामो करून फुडलो तपास, बिल्डिंगेच्या वाठारांत सीसीटीव्ही ना। आता फोंड्या रस्त्यार गोरवां दिसची ना, दिसली जाल्यार तांकां दाबाळ निरंकार शिफ्ट करतले, फोंडें नगरपालिका आनी गोरवां सांबाळ खात्यान गोरवां खातीर निरंकार केल्या शेड। नीट यूजी पेपर लीक प्रकरणात सीबीआयन केली बिहारात पहिली अटक, बिहाराच्या पटनांतल्यान मनीष कुमार आनी आशुतोष म्हणटा त्या दोगांक अटक। एपल पुरवणदार फॉक्सकॉन कंपनीन लग्न जाल्ल्या बायलांक आयफोन फॅक्टरीत कामाक घेयनात, केंद्र सरकारान तामिळनाडू सरकारा कडेन मागलो रिपोर्ट। सिद्धरमय्यान उपमुख्यमंत्री डी के शिवकुमाराक कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री जावंक दिवचो, वक्कलिगा पिठाधीशाची मागणी, सिद्धरमय्या मुखार जाहीर कार्यावळीत सुचोवणी। नव्या 3 गुन्यांवकारी कायद्यांची अंमलबजावणी स्थगीत करची, सुप्रीम कोर्टात याचिका, 1 जुलै सावन लागू जातले कायदे। न्यायाधीश म्हूण म्हज्या 24 वर्सांच्या कार्यकाळात म्हजेर केन्नाच सरकाराचो कसलोच दबाव आयलो ना, सरन्यायाधीश डी वाय चंद्रचूड उलयलो। महाराष्ट्रात दादल्या खातीर लाडली बहना सारकेली येवजण करची, ठाकरे शिवसेनेचो फुडारी उद्धव ठाकरेची मागणी, महाराष्ट्र सरकार चलया खातीर सुरू करता लाडली बहना येवजण। संसद संकुलात राजदंड सेंगोलाचे सुवातेर संविधान दवरात, समाजवादी पक्षाचो खासदार आर के चौधरीची मागणी, काँग्रेस सपाचो चौधरीचे मागणेक तेंको, बीजेपीची खर टीका। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आपल्या निवासस्थानार घेतली बीजेपीची महत्वाची बसका, घरमंत्री अमित शाह, बीजेपीचो अध्यक्ष जे पी नड्डा वाटेकार। बीजेपीचो म्हालगडो फुडारी लालकृष्ण अडवाणीक एम्सांतल्यान दिलो डिस्चार्ज, बुधवारा केल्लो ॲडमीट।